विरेश दोंगरेर धाकटें बाट जिंगा आहा पळय थिंगा 2 दीस फाटीं किडे मेवलेले उदकान आनी कंटॅमिनेशन जालें. तो तेजेर तुमचें आतां कशें कितें? हय, दोंगरेर 2 दीस फाटीं हो इश्यू जाल्लो आनी तेन्ना रोखडोच आमच्या स्थानीक सरपंचान आमचो PWD अधिकारी आसा, सुपरवायझर आसा, हांकांय सांगलें की असो इश्यू जाल्लो आसा आनी एईक म्हटल्यार म्हाकाय सांगलें, एईकूय सांगलें आनी तेजे नंतर जो सुपरवायझर आसा हेंच्यांनी वचून जावं PWD ऑफिसर आसा हेंच्यांनी वचून तो जी पायपलायन आसा ती रिपेर केली, ती जी न्यू पायपलायन घातली चेंज केली ती पायपलायन आनी इंटरकनेक्टेड आसा ती इंटरनल जी पायपलायन आसा तेका कनेक्शन आसा. त्या कनेक्शनाक खंय ना खंय जे ओल्ड पायपलायन आसल्या कारणान म्हटल्यार ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 30 ते 40 वर्सां सुमार ही पायपलायन आसतली आनी ती पायपलायन रिप्लेसूच जाल्ल्यो ना आनी त्या कारणाक लागून खंय ना खंय कंटॅमिनेशन जालें आनी ती रस्टिंग जाल्ली आसा. खुबशी पायपलायन म्हणजे थंय खूब कडेन रस्टिंग जाल्ल्यो आसा आनी ह्यो खूब फावटी इश्यू जाता. पण गेले ते ह्या फावटी कितें जालें ती थंय जे वर्म्स आसा ते वर्म्स मेळिल्ले. सो तेजे नंतर आमी ऑलरेडी ती पायपलायन जी आसा ते डिपार्टमेंटाचे ऑफिसरांनी जे सुपरवायझर आसा आनी बाकीचे प्लंबर आसा हेंच्यांनी रिप्लेस केल्ली आसा आनी जो उदक आसा म्हटल्यार जे ऑन करून जे उदक आसा ते वॉटर टेस्टिंगाक दिल्लें आसा. वॉटर टेस्टिंगांनी ते जेन्ना पर्यंत हें जाता तेन्ना पर्यंत जो रिजल्ट येता तेन्ना पर्यंत रिपोर्ट येता तेन्ना पर्यंत हें बंद दवरपाक लायिल्लें आसा जो वॉटर सप्लाय. सो कित्याक कंटॅमिनेशन जावपाक जायना, लोकांक त्रास जावपाक जायना, हेल्थ हॅजार्ड्स जावपाक जायना. दुसरें म्हणजे ही ज्यो पायपलायनी आसा म्हटल्यार आदुसीम चड ना बट दोंगरी एरियन खुबश्यो पायपलायनी 40 इयर्स सुमार जाली रिप्लेस जाल्ल्यो ना आनी त्यो GI पायपलायन आसल्या कारणान GI पायपलायन रस्ट जाता, खूब वर्सां जाल्या नंतर रस्ट जाता आनी रस्टिंगे कारणा खातीर ते मागीर फुट्टा आनी फुटले नाल्यार खंय कितें आसा गटर आसा तो आनी कितें आसा ना थंयच्यान कंटॅमिनेशन जावपाची शक्यता आसता. आनी हेकाच लागून आमी आतां हांव PWD आमच्या एई कडेन उलयल्लो आसा की ह्यो ज्यो पायपलायन आसा त्यो इस्टिमेट करुया आनी ह्यो एंटायर जी पायपलायन स्ट्रेच आसा हो रिप्लेस करून घेवपाचो पडटली. कारण समज अशें चालूच उरलें कित्याक फुडें फुटोंक शकता, केन्नाय कितेंय जावपाक शकता, आमी सांगपाक शकना कित्याक पायपलायनी चड ओल्ड आसा. त्यो इतलीं वर्सां जो पयलींचो आमदार आसलो तो 25 वर्सां सुमार 25 वर्सां पॉलिटिक्सान आसा, 20 वर्सां तो आमदार म्हणून आसलो, पण जे तेणेन काम करपाक जाल्लें तें काम केल्लें ना. म्हणून इतलें केल्लें नाल्यार म्हाका दिसना की इतले त्रास आतां जातले आसले. आतां हे आमकां त्रास भोगचे पडटा, आमकां खंय ना खंय कामां करची पडटा, परत रस्ते फोडचे पडटा, हेय इश्यू जाता कित्याक रस्ते फोडले म्हणटकूच लोकूय थंय उलोवपाक लागता की रस्ते फोडटा म्हणून. मात रस्ते कसल्या कारणाक फोडटा? डेव्हलपमेंटल कामाक फोडटा, पायपलायन घालपाक फोडटा, जी आमची केबल इलेक्ट्रिसिटी केबल घालपाक फोडटा, हेंय कळपाक जाय. आनी हें इतलीं वर्सां करुना म्हणून आतां आमकां करचें पडटा आनी ही कामां करून घेवपाचें आतां ऑलरेडी आमी सांगलेलें आसा, इंजिनियराकूय सांगलेलें आसा आनी जे प्रोसेस आसा तो आमी बेगाचे बेगीन करून काडटले. 3 जाणांक तिका कितें दुयेंत पडलें म्हणटा, तिका कोणाक उलटी येयली म्हणटा आनी ऑलरेडी 2 जाण म्हाका दिसता हें जालें एडमिटूय जालें. तर तेजेर कितें आहा, कितें हें केलां? हेल्थ हॅजार्ड्स कितें आसा जे पयलू जे हें जावपाक जालें हेल्थ हॅजार्ड्स जे आसा ते हेल्थ जाल्ले आसा, म्हाकाय खबर आसा, हांवें तांकां विचारलें. सो तेन्ना म्हाका तें सांगलें की अशें जाला म्हणून आनी तुरंत आमी ते इंजिनियर एका आमचो सुपरवायझर ताका धाडलो. तेणें सगळे पायप रोखडीच बेगांचे बेगीन क्लियर केले, नाल्यार कितें जाता खूब टायमूय वयता, कित्याक फॉल्टूय मेळपाक जाय, खंय फुटलेलें आसा खंय ना, केन्ना 8 दीस लागता, 10 दीस पासून लागता. सो अशें करिनासतना आमचे जे सुपरवायझर आसा तांकांय खरेंच क्रेडीट दिवपाक सोदता की तेंच्यांनी बेगांचे बेगीन हें काडलें. आनी हेल्थ हॅजार्ड जो आसा आयज खंय आमी हें जावपाक जायना, ताका लागून आमी जो आमचो डिपार्टमेंट ऑफिसर आसा तांकां सांगलां की आमी फूल जी पायपलायन आसा तिजी एक सर्वे करुया, खंय खंय अशे इश्यूज आसा कित्याक हेच्या पयलू थोडे कडेन फुटलेल्यो पायपलायन अश्योच रस्ट जावन आनी फुट्टा. सो हे आमी सारको हें करुया, चॅक करुया. हेच्या पयलीं हें जावना, हेंय सांगपाक सोदता, हेच्या पयलीं हें जावना आनी तेका कारणाक लागून आतां आमचेर प्रेशर येता की सगळींच कामां वांगडा जाता. आतां हालींच आमी शिरदोनची पायपलायन अशीच इश्यू जातालो, शिरदोनची पायपलायन रिप्लेस करून गेली. थंय गोवा वेल्या मास्करन्स वाडो थंय अशेंच इश्यू जातालो, थंय पायपलायन आमी रिप्लेस करून GI पायपलायन रस्टेड जाल्ल्यो थंय रिप्लेस करून घेतल्यो. पायान थंय आमी रिप्लेस करून घेतली. जुवारीर थंय आमी पायपलायन रिप्लेस करून घेतलेल्यो आसा. जुवारीर जो एरिया आसा जुवारीर आनी मोरगांव थंय आमी रिप्लेस करून घेतली. सो कितल्योश्यो पायपलायनी आतां आमचेर लोड पडटा कित्याक परत आमकां पायपलायन रिप्लेस करची पडटा. भाटी रिसंटली आमी पायपलायन रिप्लेस केल्ली आसा.
सो चडश्यो पायपलायन जे पायपलायन आसा त्यो वर्सां जाली तांकां 40 वर्सां सुमार जाल्ली आसा आनी त्यो रस्ट जाता आतां रस्ट जाल्ल्या कारणान त्यो रोखड्योच पिड्यार जाता किडे येवपाक कितें कारण कशें जाता किडे ना किडे म्हटल्यार तेच सांगता तुका जेन्ना पायपलायन रस्ट जाता आनी ते समज फुटली पायपलायन नाल्यार ते फुटले लिकेज जाल्यार तितून भितरल्यान कंटमिनेशन जावपाक शक्यता आसता खंयच्यानय जावपाक शक्यता आसता आनी ते आमकांय खबर आसा सगळ्यांक प्रत्येक जाणांक ते कळटलें कित्याक कॉमन सेन्स ती कित्याक उदक जे येयलें जावं गटराचें जावं आनी खंयचें कितें उदक तेका मिक्स ना कशें आसा आतां सायडीक खंय गटर आसा उदक फ्लो समज जाता नाल्यार उदकाचो सायडीच्यान तो हें जाता मातयेन बसून केन्नाय कितें आसपाक शकता डिफरंट वर्म्स आमच्या मातयेनूय आसा सो ते हें जावपाक शकता मिक्स जावपाक शकता गटरांचे मिक्स जावंक शकता सो हें कितें आसा हांगाच न्हू दुसरे कडेन बसून आमी तांकां सांगलां की आमी सगळे कडेन चॅक करुया PWDक सांगलां आनी खंयची पायपलायन जी पिड्यार जाल्ली आसा ओल्ड पायपलायन आसा थोडेच कडेन न्यू आसा चडश्यो ज्यो ओल्ड पायपलायन आसा त्यो आमी सगळ्यो रिप्लेस करून घेवया PWD ऑलरेडी ऑफिशियली हांवें सांगलेलें आसा आनी आज रिटर्न हांवें लेटर करतलो खंयचे एरियेन लागतली कित्याक आमकां तेजे आमकां इस्टिमेट करता जाल्यार आमकां लेटर जाय खंयच्यान गेल्ली आसा कित्याक थोड्यो ज्यो पायपलायनी आसा त्यो पायपलायनी सामक्योच काबार जाल्ल्या पिड्यार जाल्ल्या आमची नेवरा पासून पायपलायन एक आसा ती पासून तशीच जाल्ली आसा सो ह्यो आमी रिप्लेस करून घेतले बेगीनचे बेगीन ताका ऑल्टरनेट वॉटर टँकर धाडपाक कितें सोय कोत्तलो हय वॉटर टँकर आमी PWD थ्रू वॉटर टँकर सगळ्यांक सप्लाय करतले खंय उदकाक समस्या प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमी सगळ्यांक वॉटर टँकर धाडून सद्याक तरी म्हणजे टायम बींग वॉटर टँकराची आमी सोय करतले कितले दीस बंद आसतले ते आतां रिपोर्ट येयल्या नंतर कळटलें कित्याक PWDन ते आमकां डिसिजन दिवपाक जाय PWD जेन्ना सांगतले हय गरमेच्या दिसांनी आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता मात फाल्यां म्हाका दिसता फाल्यां रिपोर्ट येतलो आमकां सो रिपोर्ट येयल्या नंतर ते डिसिजन घेतले कितले हेल्थ ऑफिसर बी हय सायट हेल्थ ऑफिसरान बीन तेंच्यांनी हें केल्लें आसा आनी जो रिपोर्ट आसा पळय तो रिपोर्ट आमी हेल्थाकूय मागीर धाडटले मीन्स PWD थ्रू तांकां वयतलो